सेंट सेबॅस्टियन युनियन क्लब बानावले आणि युनायटेड बॉयज ऑफ कोल्वा मदी झूज जावन 2-2 अशी बरोबरीचेर फुटबॉल सर्त सोपली। बानावलेच्या दांडो खेळा मळार गोवा फुटबॉल असोसिएशनाची ही 3री डिव्हिजन लीग मॅच बरीच रंगली। सेंट सेबॅस्टियना खातीर ओम रायकर आणि लेनी परेरा हांनी गोल केले, जाल्यार ऑस्टिन डिसिल्वा आणि क्लाइव्ह गोस हांनी युनायटेड बॉयज ऑफ कोल्वाक उमेदीर हाडलो। सुरवेक युनायटेड बॉयज ऑफ कोल्वाच्या यत्नाक लागून ऑस्टिनाच्या अद्भुत गोलान तांनी फुडाकार घेतलो आणि अर्धाच्या वेळार लेगीत आपली आघाडी चालू दवरली। दुसऱ्या अर्धात 45व्या मिनिटार ओमाच्या स्ट्रायकान सेंट सेबॅस्टियन पंगड बरोबरीचेर पावलो। 83व्या मिनिटार सेंट सेबॅस्टियन यूसीच्या लेनीन केल्ल्या गोलान कोल्वाक संकश्टात घालो। शेवटाक क्लाइव्ह गोसान ही फुटबॉल सर्त थांबपाच्या वेळाच्या 3ऱ्या मिनिटार बरोबरी केली आणि 2-2 अशी फुटबॉल सर्त बरोबरीचेर सोपली। पळयात रोमांचक डावपेच। GOA365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू।